नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलाचे तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय म्हाका दिसता इतले आहात. आमी ब्रेकराक एवरी डे विशय डिस्कस केले आनी त्या कार्यावळीक तुमी जो प्रतिसाद दिलो फूल आठवडेभर आमकां केन्ना केन्ना दिसता की सदांच आमचें तोंड पळोवन तुमकां बेजार येतलो म्हूण. पण लास्ट दीस मेरेन तुमी जो आमकां प्रतिसाद दिलो ताजे खातीर हांव पयलीं सगळ्यांचे उपकार मानतां. आनी वी आर बॅक टू राऊंड टेबल. असेंब्ली सोंपली आनी आमचे तिनूय एडिटर आमचे बरोबर आसात. पांडुरंग गांवकर, किशोर नायक गांवकर, जॉयल आफान्सो, ऑल ऑफ यू वेलकम. आनी म्हाका दिसता असेंब्ली सोंपता विशय सोंपनात, नवीन विशय सुरू जाता. आनी पयलो विशय जो आसा जो आज आमी घेवंकच जाय तो म्हळ्यार दक्षिण गोंयच्या उमेदवारीचो. ताजे वयल्यान मागीर उत्तर गोंयचेर भाजपाच्या तयारीचेर इलेक्शनाच्या सगळ्याचेर येवया. पण अकस्मात काल जॉयल आम आदमी पार्टीन एक घोशणा केली की आमी वेंजी वेगासाक आपल्यालो सावथ गोवा कॅन्डिडेट म्हूण डिक्लेअर करता म्हूण. काँग्रेस जी गोंया भितर आत्रे पयऱ्याक रिलीज आसता ते अकस्मात सामके जागे जाले. कोणे तरी हाडून एक थंड सारकें आयस कोल्ड बकेट तांच्या तोंडार मारिल्ल्या भशेन. आनी मागीर विचित्र परिस्थिती जाली की बाबा हो उमेदवार कोणाचो, अलायन्साचो काय आपाचो, ताजें म्हाका दिसता उत्तर अजून मेरेन आमकां मेळिल्लें ना. सो तूं जर जे हाजेर आमचेर उजवाड जर इल्लो घालत जाल्यार आमच्याय तकल्यांक मातसो उजवाड पडटलो. प्रमोद, काँग्रेस हॅज गॉट दिस ट्रेंड की कॅन्डिडेट त्यांचो सामको लास्ट मेरेन एनावन्स जाता चडसो. आनी हेजे भितर वेन यू आर टॉकिंग अबाउट एन अलायन्स, तितून भितर अलायन्स पार्टनरान गॅसींग करीत रावप की आमकां तरी मेळट कोण जातले काय, अरेंजमेंट जातलो काय ना काय. ही एक तेंची ट्रेडिशनच जाल्ली आसा खंय, वेदर इट इज असेंब्ली इलेक्शन्स और लोकसभा इलेक्शन्स. आतां पळय, हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इंडी ब्लॉक अलायन्स. तितून भितर कोणाकूच खबर ना वेदर दॅट अलायन्स वील टेक शेप इन गोवा. एंड वेन वी आर सेईंग दॅट इट वील टेक शेप इन गोवा, इट इज बिटवीन काँग्रेस एंड आप. दॅट्स द ओनली टू प्लेयर्स इन द फ्रे इन दीस थिंग. आपाक कांयच खबर ना तितून भितर की आमकां ते बरोबर घेतले काय ना ते. सो आप हॅज डिसायडेड दॅट हें आमचें हितून जावचें ना. सो इट्स बेटर टू गो आवर ओन वे एंड अनावन्स द कॅन्डिडेट. सरप्रायझिंगली दे सेड दॅट this Wenzy Vegas is a Indy Alliance candidate. तिजेर भितर तांकां सामको धोका बसलो की ह्या आनी कसलें गांव म्हणून. म्हणजे काँग्रेस इज सपोज टू बी अ बिग ब्रदर इन दीस अलायन्स एंड तितून भितर ते आपण एक कॅन्डिडेट घालता म्हणून आपण एनावन्स केलें म्हणून यंगर ब्रदर स्टेटूच वेले म्हणून स्टेटूच वेले. हितून भितर एक आनी एक जोक जालो की सार्दिनान थिंगा समजोच बरोच अटॅक मारलो. 3-4 हितून भितर आपाचेर सॉलिड अटॅक मारलो आनी सांगपाक लागले की आप इज अ बी टीम ऑफ बीजेपी म्हणून. तितून भितर देन द हेंचे काँग्रेसाचे सगळेच लिडरशीप हे पडले की तो विथड्रॉ करचो म्हणून स्टेटमेंट, कित्याक ते आनीक मार बसतलो म्हणून. सो हें सगळें कन्फ्युजना भितर सायडीन बीजेपी हांसपाक लागले एंड दे स्टार्टेड एन्जॉयींग दीस एंटायर थिंग. बट ऑल सेड एंड डन आयज सेंट्रलाक सावन खूब ट्विटूय जाले की इन दीस होल इक्वेशन it is working to the advantage of the BJP. Yeah. So it is हे चालूच आसतलें, but finally the advantage will go to the BJP. पाटण बाब एक बरें इंट्रस्टिंग दिसली म्हाका. ताणें जे ड्रामा म्हणलो ताका हांव तियात्र म्हणटा. सो हो जो दक्षिणेच्या उमेदवारीचो तियात्र आसा जो काल आतां तो फूल तियात्र काल सोंपलो काय तुगेलो ताजो पयलो अंक सोंपलो तें म्हाका खबर ना. पूण हो तियात्र पळोवन तुका कशें दिसलें? सदांच म्हणटा की जो मेरेन इलेक्शन लागीं पावतलें, डेट डिक्लेअर जाय मेरेन हे इंडिया अलायन्स जे आसा इंडिया तातूंत फूट पडत रावतली आनी तातूंत कितें जातलें पळय ताचो नेम ना. सो म्हाका दिसता की नॅशनल लेवलाचेर आम आदमी पार्टीन कांय जाग्याचेर कॅन्डिडेट आपले जाहीर केल्या. तातूंतली गोंय एक आसा, सावथ गोवा एक आसा. इतल्याच खातीर की काँग्रेसी कडल्यान ताचो कांय मेळना, रिस्पॉन्स मेळना, हें तेंच्यांनी पळयलें. आनी तेंच्या कडेन आमदार आसल्या कारणान सावथान हो चान्स वगडोवप ना. जी मतां आम आदमी पार्टीक मेळ्ळ्या विधानसभेच्या हितून ती मतांच सांबाळून दवरपाक जाय तांकां आनी जाता जाल्यार ती वाडोवपाक जाय. सो हो चान्स ते सोडपाक सोदिना कारण तांचे कडेन 2 आमदार आसात. काँग्रेसी कडेन दोनूच आसा सद्या सावथाक. हय. सो म्हणून आम आदमी पार्टीन आनी हे करनासतना तेणी आपलो कॅन्डिडेट तेणी जाहीर केलो. पूण काँग्रेसीचो एक विशय वेगळो आसा. काँग्रेसी कडेन एक खासदार आसा थंयसर, आमदारय आहा आनी खासदारय आहा. आनी तेंचें अशें जालां की ते सदांच साश्टीचेर हे आसतात आनी सार्दन म्हणटकच मातसो एक नॉन फेस असल्या कारणान ताका गोंय सावथ गोवान मातशी वोटी मतां पडटात ताका बऱ्या प्रमाणात कारण तो तेणी प्रूव केला ज्या पयलींच्या हितून.
तर म्हाका दिसता आम आदमी पार्टीन घाई केल्या अशें म्हाका दिसना. तेंच्यांनी म्हाका दिसता की काँग्रेसीक कावंटर करपा खातीर हो मूव केल्लो आसा. म्हणजे काँग्रेस कितें आपलो कॅन्डिडेट जाहीर करीत काय कितें म्हणजे ह्या सगळ्या बोवाळान जे नॅशनल लेवलाचेर चल्ला हितून त्यापेक्षा आपुणूच केल्लो बरो. हय हलोवन उठोवपाचो आनी प्रयत्न त्या केला. तितून जालें कितें काँग्रेस जागी जाली. हय, काँग्रेस जागी आतां जाली. म्हणून हेजो परिणाम कितें जातलो प्रमोद तो म्हणजे हेजो फायदो हांव सांगता की तो फाल्यां मेरेन बीजेपी ते परत न्हिदपाना हाची हाजो guarantee फायदो बीजेपीक जातलो हे जे झगडटात न्ही हय. हेजो फायदो बीजेपीक जातलो कारण ज्या 9,000 मतांनी तांचो कॅन्डिडेट येता बीजेपीचो ही साश्टींतली मतां जर हे सगळे काडपाक लागले फाल्यां सारथीन उबो रावतलो किंवा अमित पाटकर कोणी रावतलो मागीर वेंजी आसा मागीर आरजेपीचो कॅन्डिडेट आसा हे जर सगळें पळयलें जाल्यार जी हिंदू बेल्टाची मतां सगळीं जी आसात ती सगळी बीजेपी वांगडा रावतली आनी ती म्हणजे रावोंक सुद्दां ना जाल्यार जी बीजेपीक नॉर्मली मेळटात त्यांचे थंय आमदार आसात आरएसएसचे कॅडर आसा जी नॉर्मली मतां मेळटात ताजो फायदो ताका जातलो. साश्टींतली मतां डिवायड जातली. सो ह्या सगळ्या हेजो फायदो जर जालो जाल्यार तो बीजेपीक फायदो जातलो आनी हे जवळून मरतले हांगा. हय किशोर, झोपी गेलेला जागा झाला पूण तो पुन्हा झोपी जाणार नाही याची शाश्वती काय. आणि एक दुसरें म्हळ्यार आज तुगे मोबायल पळयता हांव तूं होच मोबायल घेवन आयला तो जो तुवें दाखयलो तो परत दाखयत जाल्यार दाखय. तूं कित्याक आमकां खबर आशिल्लें तुका आमी ह्याच विशयाचेर उलयतले म्हणून तूं होच मोबायल घेवन आयलो अशें कितें आसा. मातशी डेमोक्रेसी वाचोवपा खातीर लिपोवया तो मोबायल. बरें बरें. कारण ह्या मोबायलाची आणि ती काँग्रेसीची परिस्थिती जी जाल्या ती लिपोवपाची जाल्या. वदर तूं तियात्र म्हटलो तियात्रय न्हू हो खेळ तियात्र. तियात्र एका बऱ्या स्टेजीर जाता. खेळ तियात्र प्रोफेशनल खेळ तियात्र हो त्या वाठारांनी हौशी हो हौशी खेळ तियात्र सध्या चल्ला. पूण पांडुरंगान जशें सांगलें तशें की कशें जालां की एकीकडे बीजेपीची सगळी स्ट्रॅटर्जी कंप्लीट जाल्या. बीजेपीन प्रचारूय सुरू केलो पीएमची मिटिंगूय घेतली इलेक्शन ऑफिसां. आतां फक्त तेंचो प्रश्न उरला तो कॅन्डिडेट सिलेक्शन आणि कॅन्डिडेट सिलेक्ट जरी जालो गेले बीजेपीन कोणाक तरी एकट्याक तिकीट मेळ्ळी म्हणून दुसरो कोण तरी बंड करपाची शक्यता ना. जो कोण कॅन्डिडेट डिक्लेअर जातलो त्याच्या फाटल्यान सगळे मनीस रावतले. काँग्रेसीची परिस्थिती अशी जाल्या की ते अर्ज म्हणून मागयतात एप्लिकेशनां करपाक लायतात. आतां तेंच्यांनी 8 कॅन्डिडेट तेंचे कडेन आसात तरी म्हाका दिसता खूब कमी ह्या फावटी येयले जाल्यार 15 बीन तेंचे कडेन एप्लिकेशनां येतात. आनी एकदा अशी परिस्थिती आता एप्लिकेशन करिनासतनाच लोकांक थंय कॅन्डिडेचर मेळटा. म्हणजे नोकऱ्यो भरपाच्या टायमार एप्लिकेशन करतानाच नोकऱ्यो भरपाचे जाल्या पळय तशी काँग्रेसची परिस्थिती जाली. असो एक कॅन्डिडेट दिसता वाटेवेल्यान वतना दोळे दिपकायता सामको आनी मागीर तेका ऑन मेरीट कॅन्डिडेट. सो एक कितें जालां की आम आदमी पार्टीन जरी आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो अरविंद केजरीवालान ट्विटूय केला पण अरविंद केजरीवालाच्या ट्विटान तो इंडियेचो कॅन्डिडेट म्हणून ना. इंडियेचो कॅन्डिडेट म्हणून हेंच्यांनी लोकल लेवलाचेर तो फंड घातला. पूण ते कित्याक घातला की ते न्हिदलेल्या काँग्रेसीक जागो करपाक घातला अशें म्हाका तरी तुर्त दिसता. कारण काँग्रेसीन मूव आपले जर फास्ट करिना काँग्रेस आनी एक्टिवेट जायना बाबा केन्ना आतां तुमी थारायतले. उठ सूट आतां प्रेस कॉन्फरन्स सारथीच म्हणटा आपल्याकूच तिकीट मेळपाक जाय बाकीकूय इच्छूक आसात. परत दुसरी गजाल प्रमोद हाय कमांडाची परिस्थिती अशी जाल्या की इंडियेचे सगळे घटक एकठांय येवन सिरियसली मिटिंगो फाटी जाल्यो तितून नितीश कुमार गेलो. दुसरे कडेन केजरीवाल म्हणटा चंदीगड हरियाणा आपूण स्वतंत्र लढतलो. मागीर ते मिटिंगेचो अर्थ कितें एब्सोल्युटली. सो ज्या पद्दतीन डिसिजन्स जावपाक जाय ती डिसिजन जायनात आनी त्या खातीर बाकीचे जे घटक पक्ष आसात ते कितले रिलाय रावतले काँग्रेसीचेर. काँग्रेस जर अशें वागपाक लागले जाल्यार तांकां आपली कितें तरी एक स्टँड घेवचो पडटलो. परत जॉयला मरा सारदिनान अर्ज केला. सारथीनाक अर्ज करपाची गरज ना ताका डायरेक्ट जॉय तुम्ही म्हळें की एडवांटेज बीजेपी बी सगळी गजाली आनी ऑब्वियसली ती परिस्थिती पळयल्या तशी दिसताय बी. इफ यू आस्क मी हू इज प्रिपेरिंग फॉर एन इलेक्शन इट इज ओन्ली बीजेपी. बाकीचे तुगेले कितें करचे तेच कळना. फातोर मारून पळोवया मातशें कितें अशें उलो मारून पळोवया आयल्यार आयलो कोण तरी अशी परिस्थिती भितर चल्ला पळय. इन दॅट सिनारियो व्हेरी फ्रँकली बीजेपीची प्रिपेर्डनेस जर पळयली जाल्यार नॉर्थाक आणि सावथाक what are you hearing right now? North, they have identified the candidate and they are very clear about that candidate. Although they have not named the candidate and they have led it to the parliamentary board to announce that finally. But South Goa, they have shortlisted candidates. 4-5 नाव काढले त्यांनी and we have already published those names also. But very interestingly, Digambar Kamathचे त्यांनी नाव घातले and the very moment Digambar Kamath says that no, I am not ready to accept that. तिथून भितर एक मातसो हें जालो की मे बी दे वर कन्सिडरिंग दिगंबर कामत कन्सिडरिंग हीज आउटरीच इन साउथ गोवा. बट
द वेरी फॅक्ट दॅट ही इज कंप्लिटली टर्न इट डावन इज तेंचे मागीर मातशें हें चुकलें कॅल्क्युलेशन म्हाका दिसता चुकलें थिंगा. बट हॅविंग सेड दॅट आय थिंक बाबू कवलेकर इमर्जीस एज अ फ्रंट रनर फॉर साऊथ गोवा ऑन BJP this thing. Why? Because तेणें आपलें कॅम्पेनिंग सुरू केलें ऑलरेडी लॉंग बॅक. Secondly, if you see during the Modi's rally here, he was in the forefront. तो मोदीक वेलकम करपाक आनी कितें करपाक सगळे कडेन तो फुडें आशिल्लो. सो एक इमेज तयार जाल्ली, इम्प्रेशन तयार जाल्लें की येस द BJP इज projecting him as the probable candidate for the Lok Sabha election. But whether he will really get it is another question. You know, हांव म्हणना तो तेकाच मेळपाक जाय अशें म्हणून. But there is Narendra Sarvaikar who is in the fray. There is बाबू कवलेकर, दिगंबर कामत भायर सरलो, दामू आयलो फातोर्डेच्यान, सडनली तेजें नांव आयलें, रमेश तवडकराचें नांव आयलें. सो ही नांवां आसा ती बरी आसा. बट फायनली आय थिंक इन द करंट सेटअप Kavlekar stands a good chance to be selected. व्हेरी इंटरेस्टिंग. तर रमेश तवडकरांनी सांगला की आपल्याक इच्छे ना म्हणून, दिगंबर कामतेनी सांगला की आपल्याक इच्छे ना म्हणून. तर दक्षिणे खातीर ही जी 5 नांवां शॉर्टलिस्ट केल्ली, तर इच्छे नाशिल्ल्याक कित्याक घालयता तूं भितर, असो एक म्हाका प्रामाणीक प्रश्न पडलो. कामत म्हणटा एक समजा येता, रमेश तवडकरान म्हणपाक जायना ते, कारण BJPन त्यांचे इच्छेक काय हें नासता. BJP वयल्यान जे हायकमांड सांगतले ताका वयचें पडटलें. म्हाका सांग, नरेंद्र सावयकराची जर फाटले कांय दिसांतले सोशल मिडियावर जर पोस्ट पळयले जाल्यार ताका एक हिंट मेळ्ळ्या की ताका तिकीट म्हणजे मेळची नाका कितें अशें म्हणून ते तरेन पोस्ट घालपाक लागला त्या तरेन. दुसरी गजाल ते तुमी हें म्हळें आपलें जयल जशें म्हणटा की बाबू कवळेकर हो फ्रंट रनर सद्या आसा, आनी तो आसा सगळे कडेन जे भोंवता थंयसरलो जो फिडबॅक मेळटा आमच्या कांय लोकां कडल्यान, तातूंतल्यान कळटा की तो सगळे कडेन सरपंच पंच मेंबराक सांगता की आपूण कॅन्डिडेट आसतलो, मातसो आपणाक हेल्प करा म्हणून. सो तो तयारीक लागलेलो आसा. तो एकूच मनीस सध्या साऊथ गोवान असो आसा, काँग्रेस कोणाच कडेन आनीक ना, तो एकूच बाबू कवळेकर एकूच मनीस असो आसा की तो आपूण कॅन्डिडेट म्हणून लोकांक सांगत भोंवता सध्या, काम करता. हय. सो ही BJPतली आसा. आनी दुसरी इच्छा ना म्हणलें सांगलें, दिगंबर कामतीन दिल्ली सांगलेलें कांय म्हयन्या पयलींची गजाल की आपणाक वयर येवपाक येना म्हणून, इंट्रस्ट ना म्हणून सांगलेलें तेणी. रमेश तवडकराची हांव नकळो, पूण रमेश तवडकरान जर अशें म्हटलं आसत जाल्यार एक लक्षांत दवरुया आमी की भाजपाक जर फाल्यां कॅडरांतलो आपलो मनीस जाय जाल्यार नरेंद्र सावयकर, दामू नायक आनी रमेश तवडकर असे 3 लोक आसात. हे बाकीचे 2 लोक जर सोडून दी, तांकां जर दिसलें की आमचोच कोण तरी मनीस घालुया आनी जायते रिस्क घेवया म्हणून, तांकां भंय ना न्ही, तांचें सद्या चल्ला ते पळयल्यार ते रिस्क घेवं शकतात. जाल्यार ती कोणाकूय तिकीट दिवं शकतात आपल्या कॅडरांतल्या मनशाक. ती सावयकाराकूय मेळूं शकता, दामूकूय मेळूं शकता, की तवडकराकूय मेळूं शकता. आनी तांकां जर दिसता की विनेबिलिटी किंवा जर कोण चड हें करूं शकता असो जर कोण दिसता आसत जाल्यार तो मग बाबू कवळेकर तांकां आयतो आहा सध्या, जे तरेन तो काम करता तें पळयल्यार. रमेश तवडकर आनी दिगंबर कामत हांची नांवां त्या 5 जाणां भितर घालपा फाटल्यान ताणें सिटींग MLA नी हय सर्वे केल्लो, तेतून तो सर्वे केल्लो BJP, हय. तेतून हे 5 जाणांची नांवां आशिल्लीं आनी हे 5 चडांत चड लोकप्रिय आशिल्लीं. ह्या 2 जाणांची नांवां घालपा फाटल्यान कोणाचो कितें स्पेशल उद्देश सर्वेच्या वेळार तेणी हेजे लिस्ट काडलेलें म्हणजे कोण आसूं येता कॅन्डिडेट, तेतून हे 5 टॉप हेजेर आशिल्ले. हे 5 लोक हो जो आहा की हे 2 जाणांची नांवां घालपा फाटल्यान कोणाचो कितें सुप्त हेतू बी आसपाक शकता. सिटींग आमदारांची जेन्ना नांवां घालतात लोकसभे खातीर तीय बी सुप्त हेतू आसता. राजकारण म्हटल्या उपरांत तेतून सुप्त हेतू हे आसात. आता सुप्त हेतू म्हटल्यार म्हणजे तूं इंट्रस्टिंग की दिगंबर कामतान पयलीं सांगलेलें की आपूण इच्छूक ना म्हणून दिल्ली वचपाक, तरी पूण तेचें नांव दिल्लीक गेलां. आतां ज्या मनशाक स्वताच इच्छा जर ना तेचें नांव तेन्ना तूं घालून दिल्लीक धाडटा, हाचो अर्थ कितें हो पयलीं सोदचो पडटलो. दुसरी गजाल, सद्याच्या परिस्थितीन रमेश तवडकराची सद्याची स्ट्रॅटर्जी चल्ल्या ताचो गोविंद गावडेचो वाद आनी फुडलें ST रिजर्वेशना उपरांतचें राजकारण हें जर सगळें पळयत जाल्यार हेच्या फुडें रमेश तवडकर हो एक स्थानीक पातळीचेर स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट जावं शकता. सो हेंच स्ट्रॉंगनेस जर वयर दिल्लीक धाडीत जाल्यार दिल्लीकूय भाजपा स्ट्रॉंग जातली. म्हणूनय एक सुप्त हेतू कोणाचो तरी आसूं शकता. हें सुप्त हेतू शिवाय राजकारण सध्या कांयच चलना. आतां सुप्त म्हणजे कशें जालां सुप्त की वदळ जशें पांडुरंगान सांगलें की कॅडर हो आतां जो विशय उरला तो फक्त उरला लिडरशिपीक. बाकी तुका कॅडर बिडर थंय कांय चलना, सगळें फेडर. हांव सकाळीं विचार करतालो सगळ्यांचे पयलीं चित्रां पयलीं हे सगळे जी नवीन पात्रां जी BJPन घेतल्या पळय, आनी हांवें मातसो हांव गत स्मृतीन गेलो. आनी आयज चीफ मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केला की उमेदवारय कोणाक मेळटली जेची विनेबिलिटी आसा तेकाच मेळटली. कॅडराची विनेबिलिटी सध्या कांय ना BJP कडेन. ऑन दॅट पॉयंट उत्तरेची गजाल जयला विचारिल्ली, तुका विचारपाची उरली पांढरे
उत्तरेक कितें आहा ही जी विनेबिलिटी केडर हें कितें उत्तरेचे प्रश्न सेटल्ड म्हण तूं काय उत्तरेक कितें तरी आसा? नाही, बीजेपीन एक 2 गट आसात. एक गट असो आसा की जो आपल्या पार्टीच्या ध्येय धोरणा प्रमाण चलता. दुसरो गट असो आसा जे आपली सगळी शक्तीपणाक लावन आपणाक जे जाय ते करून घेवपाचो प्रयत्न करता. सो म्हाका दिसता की जो आनीक 2-3 नांवां जी आसात सोपटे म्हण किंवा म्हाका दिसता हालींच एका लिडरान नरेश चव्हाण हे सोडल्या MJP सोडून. अशी 2-3 नांवां जी आसात तेंची नांवां पुश करपी बीजेपीन लोक आसात आनी श्रीपाद भाऊकच तिकीट मेळची अशें सांगपी बीजेपीन एक गट आसा. सो हे दोन गट आसा. सो हेतुलो प्रबळ गट खंयचो? जो श्रीपाद भाऊच्या फाटल्यान आसा तो गट प्रबळ आसा म्हणून तांकां दिसता की श्रीपाद भाऊकच तिकीट मेळटली म्हणून. पूण हांवें वदळ म्हटलें अशें परत सांगता की ती भारतीय जनता पार्टीचे सांगणो तांकां जर दिसता किशोर राणा सांगलें आतां तेंचे कॅडर बिडर काय नाका अशोक चव्हाणाक बी जेंच्यांनी घेतला त्याच्या वेळार हे जाला सगळे ते आदर्श जाल्ले आसात. सो म्हाका दिसता की किशोरा कडेन हांव पूर्ण एग्री आसा. आदर्श मातशें इन्वर्टेड ते कॅडर बिडर समज तेंचेर पळोवपाचें अशें ठरयलें जाल्यार ते कोणाकूय तिकीट दिवं शकता. हांव दुसरे एक इम्पॉर्टंट मुद्द्या कडेन वता. एक वटेच्यान आमी गोंयचें राजकारण डिस्कस करता, दुसरे वटेच्यान जोयल जे काल हायकोर्टाचो ऑर्डर आयली की 175 बेकायदेशीर ब्लेटंटली इल्लिगल बांदकामां सील करची म्हणून. आज आयलां की काल अंजुनाचे आयली, आज आरांबोलचे आयलां की 300 इल्लिगल स्ट्रक्चर्स म्हण. लिगल कितें आहा ह्या बेल्टा भितर तें जर तुवें म्हाका सांगलें, आज तुका फक्त ह्या गजालींचेर उजवाड घाल म्हणटा, हांव कन्फ्यूज जालां. It is very sad that High Court has become the guardian of our coast. आणि हितून भितर इतले प्रमाणान अशे ऑथॉरिटीज आमचे ज्यो आसा त्यो द एडमिनिस्ट्रेशन इज कंप्लिटली फेल्ड टू गार्ड द कोस्ट. इतल्यो इलिगलिटीज to an extent that even establishments or business houses have gone ahead without any documentation. कांयच नासतना, no consent to operate, no licenses, no. कितें चल्लां? I mean, I don't know. 375 is a figure. म्हळ्यार आनी कितें उरलां आसतलें? I mean, complete violation of NDZ, complete violation of CRZ, सगळी वायलेशनां करून इतले फुडें पावल्ले आसा. कॅन वी एक्चुअली रिवर्स दीस? आनी दीस आर ओनली इन 2 areas नाव. आरांबोल आमी पळयता, अंजुनान पळयता. one ward of Arambol. One ward of Arambol. Can we even imagine the magnitude of this illegality? आनी हे आतां कोर्टान आमचें हें करप म्हणजे अंडू करप, ही डॅमेज केलें तें. एंड तितलेंच न्हू, द लास्ट टायम वेन इट हॅपन्ड इन Arambol, the Sarpanch gave an affidavit saying that he is already initiated proceedings. Showcase notice दिला आनी सगळें केलां म्हणून. The court initiated हें करपाक inquiry into that whether to verify it. पयल्यार कांयच ना, आसा तशें आसा सगळीं स्ट्रक्चर्स. कितें चल्लां? आतां पेडण्या पावले न्ही म्हूण तूं विचारता कशें करून तरी पेडण्या पावले आमी. दक्षिण उत्तर करून पेडण्या पावले. इतली हिम्मत तुमकां खंयच्यान येता किशोर? कांयच ना. कन्सेंट टू ऑपरेट ना, NDZ वायलेट करता, CRZ वायलेट करता, सगळें अशें कितें जालें तुमकां? ह्या हिमती फाटल्यान प्रमोद जो वेव्हार जाला पळय आनी हे जे सगळे गब्बर जाल्या पळय, हे गब्बर जाल्या त्याचे एक मूळ कारण हे म्हाका एक ह्याच हेतून एकूच सांगचें दिसता. ते दीस TCPचो अमेंडमेंट असेंब्लीन येयलो, तेचेर डिबेट जाली, डिस्कशन जालें. TCP मिनिस्टर वॉज व्हेरी क्लियर की तो अमेंडमेंट जरी हाडलो गेला आमी NDZन कशाच पद्दतीन बांदकाम करपाक दिवचें ना. आतां हांगासर पळयतो थंय अरंबोलाचो एक वॉर्ड आनी अंजुना, ऑल दीज कन्स्ट्रक्शन्स हॅव कम इन टू NDZ. नाव द क्वेश्चन सरकारा मला परमिशन मागपाक वचूंक शकना. एब्सोल्युटली कशें वतले? आतां प्रश्न हांगा आसा की NDZ म्हणटा तो उरला काय सोंपलो? एक जालो प्रश्न. दुसरो आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न कितें जाला की एसेंब्लीन जेन्ना हो प्रश्न येयलो, खूब वायट दिसता प्रमोद की कोण तरी पिटिशनर कोर्टान वयतात आनी ह्यो सगळ्यो गजाली उक्ताडार येतात आनी कोर्टाक एक्शन घेवची पडटा. एसेंब्लीतले आमदार जेन्ना उलयतात तेन्ना ते अशा पद्दतीन त्या पिटिशनराक प्रोजेक्ट करतात की दॅट पिटिशनर इज अ कल्प्रीट. तो ह्या सगळ्या हेतून खरें म्हणजे त्या पिटिशनराचो कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन हाडून एसेंब्लीन ताका कॉंग्रॅच्युलेट करूंक जाय बिकॉज ही हॅज ब्रॉट ऑल दीस इलिगॅलिटी इन टू पिक्चर. त्या पिटिशनराक व्हिलन तयार करतात आनी हांगासर व्हडले व्हडले गजाली सांगतात आमी दिल्ली वयतले आनी हें करतले आनी तें करतले. प्रमोद हे कितें चल्लां?
म्हाका सांग, हें आयकल्या उपरांत आमी आतां जर्नलिस्ट उलयतात, सगळें बरोबर आमी बरयतात, पूण हें जर अशा पद्दतीन जर चलत जाल्यार आमी गोंयचो फुडार कितें म्हणून पळोवप? पण आमी गोंयचो फुडार कितें म्हण पळोवप, ह्या प्रश्नाचेर हांव तुजी मना येता. आयज आमी गोवन वार्तान एक हे हाडल्या फ्रंट पेजीचेर हेडलायन अंजुनाचीच, जी काल कोर्टाची वाट सगळ्यांनी हाडली आसतली. आमी 2 पिक्चर हाडल्या. एक पिक्चर 2010 आणि एक आहा 13 वर्सां उपरांतचो आतांचो. ही दोनूय पिक्चरां जर प्रमोद पळयली जाल्यार हे चल्लां पळय आमच्या हेचेर कोस्टल बेल्टाचेर, हे भयानक आसा. आणि कोर्टान आतां काल सांगलां, हेज्या पयलीं कोर्टान क्लियर केला की पंचायत CR सगळ्यांक रिपोर्ट दिवचो पडटलो, सगळ्यांनी सांगचें पडटलें की हे कशें जालां तें. सो म्हाका दिसता पंचायत लेवल टू CRZ हे सगळ्या लोकांक हाका जबाबदार धरपाक जाय, आनी ते कोर्टच करूं शकता. हे गव्हर्मेंटा कडेन खंयच्याच जावचें ना. भयानक सिच्युएशन आसा. आनी आज गिरका वाडा जर तुवें पळयलें सिच्युएशन, आजची जर हे पळयली ऑर्डर पळयली जाल्यार तातूंत एक 217 कितले बांदकामां शकता, थंय आनी दाखयता एक्स्ट्रा. आनी पंच मेंबर जालो, सरपंच जालो की तो आपल्या सोयऱ्या जायरांक घेवन असली म्हणजे सादी दुकानां न्ही, झोपडपट्ट्यो बी तसल्यो न्ही, हेंच्यांनी थंय हॉटेलां बांदल्या, व्हडली व्हडली रेस्टॉरंट्स बांदल्या, पब बांदल्या, टॅटू सेंटर्स, कितें ना म्हणून शॉपां जायतीं आहा थंय. आनी आमचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा तेंची घरां लिगल करपाक तुमी तांकां फाटलीं 20-30 वर्सां लोळयतात, तेंची घरां लिगल करपाक. आनी ह्या इल्लिगल लोकांक तुमी सगळ्यांक ज्यांचो आर्थीक वेव्हार तुमच्या कडेन जो संबंध आसा अशा लोकांक तुमी ही सगळी किनारपट्टी विकून उडयल्या हेंच्यांनी. हिची मुद्दाम जर कोणी पळोवची हाची चित्रां ही की 10 वर्सां पयलीं कितें आशिल्लें आनी आयज कितें आसा. एनवायरमेंट मिनिस्टरान प्रमोद असेंब्लीन क्लियर केला की आतां मेरेन सील केल्लेल्या एक्या हेतून रेजिडेन्शियल हें ना म्हणून, एकूय रेजिडन्स ना, जे सगळे कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट सील केल्लेली आहात ती. आनी आमदार म्हणटात ना आमच्या फिशरमॅनांक प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. कित्याक ही नाटकां करतात? एक्या तरी आमदाराक हांव तुका सांगता प्रमोद, जर खरीच ह्या सरकाराक जर प्रामाणीक इच्छा आसात जाल्यार ह्या सरकाराच्या 40 आमदारांनी त्या गिरकार वाड्याचेर भेट दिवपाची, इन्स्पेक्शन करपाचें. मिडियाक थंय आयज मिडियाक थंय पांय दवरपाक थंय परिस्थिती ना, कापून उडयतले म्हणटात. ही परिस्थिती आय एम टेलिंग यू, तूं खंयच्याय मिडियाचेर गिरकार वाड्या वयल्या त्या इल्लिगल हें दाखयला जाल्यार तूं म्हाका दाखय. तूं जर कॅमेरा घेवन दिसलो मिडिया म्हणून हांव प्रमोद रिक्वेस्ट करता, 40 आमदारांनी तांकां जर दिसता की थंयसरल्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचेर अन्याय जाला, तेंची बांदकामां लिगलायज करपाची गरज आसा, 40 आमदारांनी गिरकार वाड्याचेर व्हिजीट करची, मिडियाक व्हरचें आनी आमचे फिशरमॅन बाबा खरीच तेंचेर अन्याय जर जाला जाल्यार ते दाखोवया न्हू जगाक. थंय जर वचून जर चित्र पळयत जाल्यार ह्या सगळ्यांनी पयशांचे वेव्हार करून कसो धंदो केला त्या कोस्टल बेल्टाचो पळय तोच उघड जाता. Another very interesting thing is, I don't think the government or anybody in the government has the moral right to say that they will protect the NDZ. I don't think. If you see this picture, एब्सोल्युटली nobody has that moral. कोणाक पयले रांगार कांटो येता. हांव इतल्याचेर सांगता, आज दिसून म्हाका तुमकां विचार करपा खातीर खूब मुद्दे आहात, आमकांय विचार करपा खातीर खूब मुद्दे आहात. कापून उडयता ही भाशा म्हाका दिसता गोंयभर खूब स्प्रेड जावपाक लागल्या. ती आमी कितली टॉलरेट करतले म्हाका खबर ना, कारण आमी गोंयकार सगळे. ती मागीर कोणेंय उलोवं खंय बाबा लक्ष्मण रेशा आमची हें जर आमकां खबर ना जाल्यार आमकां रावणानच व्हरपाचें. आनीक आमीच जर विसरतात न्ही लक्ष्मण रेशा जाल्यार आमकां रावणूच व्हरतलो, रामा म्हऱ्या पावचे ना आमी. इतले सादी गजाल जर आमकां सुकड सुशिक्षीत गोंयकाराक जर कळना आनी कोर्टाक जर सामकें दोळ्याक दूख हाडून सांगची पडटा की पापयानो आनी कितें करूं, ही ऑर्डर जर दिली ना जाल्यार आनी कशें करून तुमकां जाग्यार हाडप काय म्हणून, जाल्यार ताका जबाबदार कोण? ह्या प्रश्नाचें उत्तर आमी आमकांच दिवया. इतल्याचेर थांबता. पांडुरंग, किशोर, जॉयल, थँक्स अ लॉट. पवित्रावाद स्टुडंट, नमस्कार.